अकस्मात पार्शियल लॉकडाऊन करून ह्या सरकारान परत एकदा दाखवून दिलें की आपण कितलो डिफेक्टिव्ह आसा तो. लॉकडाऊन इज नॉट अ सोल्युशन. ताका सायंटिफीक बेस कांयच ना. पूण जेन्ना गव्हर्नराची मिटींग आसा तेजे पयलीं मुख्यमंत्र्यान लॉकडाऊन करून तें लॉकडाऊन पॉलिटिकल लॉकडाऊन काय हें सेल्फ सर्वायविंग लॉकडाऊन हो एक प्रश्न आमी मुख्यमंत्र्याक विचारपाक सोदतात. ह्या सरकार इतलो इनसेन्सिटिव्ह. ह्या सरकारान कोविड-19 म्हणजे करप्शनाचें एक टूल हें करून म्हाका दिसता आपल्या मिसमॅनेजमेंटान फोकस नासतना काम करून गोंयच्या 18 निरपराध लोकांचो बळी दिला. आनीक लोकां भितर सद्याक वेगळ्या तरेचो भंय अविश्वास निर्माण जाल्लो आसा. एक इनसेक्युरिटी निर्माण जाल्ली आसा. आनीक त्या खातीर लोकां भितर एक भयभीत वातावरण निर्माण जाल्लें आसा. लोक काजाबूज जाल्ले आसात. सरकारा कडेन कांयच एक्शन प्लॅन ना. आनीक सरकारान त्या खातीर ताबडतोब एक क्लियर कट प्रॅक्टिकल एक्शन प्लॅन सगळे एक्सपर्टांक घेवन ग्राउंड लेवलाचेर जे काम करतात त्यांचे सगळे सहकार्यान एक बरो एक्शन प्लॅन लोकांक तेणी दिवपाक जाय. लोकांचो विश्वास परत घेवपाक. तशेंच आमी कितले तेंप जाले एक व्हायट पेपर मागतात. जवळ जवळ 2 म्हयने जावन गेले. सरकार अजुनूय तो व्हायट पेपर दिना. सरकारान ते ताबडतोब एक व्हायट पेपर दिवचें. सरकाराचे कंप्लीट मिसमॅनेजमेंट करप्शन आमी सरकाराक एक्सपोज केल्लें आसा. आतां आमी सेल्फ सफरिंगाचे एक एजिटेशनाक आमकां वचपाक पडटलें. सरकाराक नाल्यार ती जाग घेवची ना. कारण लोक सगळे चवताळलेले आसा गोंयचे. तेन्ना सरकारा कडेन मागतात की ताबडतोब एक व्हायट पेपर तूं रिलीज कर इमिजिएटली. आनी जी तुमी हॉस्पिटलांक 20% बॅड दवरपाचें आसा त्या हेजेर तुमी कोविड-19 सगळ्याक पसरतले तेन्ना तें ताबडतोब तुमी फाटीं घेवचें.